नमस्कार. CCR TV द चॅनल ऑफ गॉड्स लवाच्या स्टुडिओंतल्यान तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो नमस्कार आनी येवकार. फुडाराचे दिवे ह्या आमच्या कार्यावळीक. फुडाराचे दिवे हे नांव आमी ते फामाद कोंकणी कांतारांतल्यानूय घेतलां. फुडाराचे दिवे जे गायलां एंगलबर्ट रोजान आपल्या भुरग्यापणार. आनी ह्या कांताराची पयलीं उतरां पयल्यो 4 वड्यो अश्यो आसात. हांव भुरगो ल्हान आयज आसा तुमचे मदें. तुमच्या दिरान कांतार करूंक सरलां फुडें. तुमच्या फोर्सार आयज पासून ताणटा म्हजें वरें. तशेंच इस्कॉलांत शिकप करता बरें. आयज खेरीत ह्या कांताराचो म्हाका उगडास आयला. कित्याक आयज ज्या कलाकाराच्या आमी भेटेक वेता तो एक धाकटोच भुरगो. इस्कॉलाचो माजोर्दाच्या सेंट अँथनीज हायस्कुलांत 8वेच्या वर्गांत शिकता. पूण ह्या पिरायेरूच ल्हान पिरायेरूच एक फुडाराचो दिवो कसो तो आमचे मदें परजळटा. जायत्या व्हडल्या तियात्रांनी तो कांतारां कोत्ता. ताचे चड लौकीक जाल्ले कांतार आमचे दोंदे सांबाळात. मोगाच्यानू बिटेकिया बेतालबाती गांवचो आमचो वानेक प्ले करपी, खेळ तियात्र करपी जोकी फालेरूचो तो धाकटो पूत. बेटेकिया जॉयसन जेजीत फालेरूच्या. जॉयसन बाब, ह्या स्टुडिओन तुका माय मोगाचो नमस्कार. थँक यू सर. आनी येवकार. 8वेक आसा तूं आतां. सर 9वेक येतलो. ल्हान भुरगो आजुनूय ल्हानूच पूण फुडार व्हडलो. तुजे लागीं कांतार करूंक जाता. हय. केन्ना कळ्ळें तुका? केन्ना अशें? KG आसता तेन्ना टिचर सिस्टर सगल्यो म्हाका कांतारां कांतार म्हणपा आपयताले. मागीर तेश करून डॅडी मुगे तियात्रिस्ट म्हूण तेणें म्हाका जायत शिकयलें तेश करून. मागीर प्रायमरी आसतना सेकंडा आसतना पापान म्हाका म्युजिकाक घायलो. सर आगोस्तीन हातून हांव म्युजीक शिकतालो किबोर्ड. वर्सा वरोस एन्युअल डे आहलो तेजी. सो हांव वाजयतालो आनी कांताराय म्हणटालो. सो थिंगा जाय जाणांनी म्हाका प्रेज केलो आनी जायत जाणां म्हजी उर्बा वाडयली. तूं कांतार म्हूण. सो हांव कांतार म्हणपा लागलो. तुका पयले कांतार उगडास आसा तुका खंयचे म्हणला ते? ना. ओके. पूण हितून कित्याक ते चड वर्सां जालीं ताका. हय. चड आसा. त्या उपरांत प्रायमरींत खंयच्यो टिचरी तुका चड हें कोत्ताली? प्रायमरी म्हणल्यार टिचर क्लारा, टिचर रूथ, टिचर क्लेता. ही टिचर म्हाका खूब उर्बा दिताली वयर काडपाक. एसेंब्ली जावं मांड्या धाकलो आसतना मांड्या आपयताली म्हाका. मागीर एसेंब्लीक चड आसतालो हांव चडशें. हय. आनी त्या उपरांत प्रायमरी सान सेकंडरी पावतोच. सेकंडरी पावतोच पयलो हात जाणें म्हाका दिला ती जावन आसा टिचर फेलिसिया. टिचर फेलिसिया, तुका थँक्यू म्हणटा सोबे माजार आयज ह्या TV चॅनलांतल्यान. कित्याक तुवें तुजे इस्कॉलांत न्हूच जॉयसन बाबाचो पूण जायत्याच भुरग्यांच्या कलेचो उखल केला. तुका आमचे सलाम. तुका आमची पोरबी. आनी जो वावर तूं करता, कला फुलोवपाचो जो वावर तूं करता टिचर फेलिसिया, तुका देवाची शुभाम आशिर्वाद मागता. आनी हो वावर फुडें व्हरूंक सुरवातेकूच तुकाय आमी बरी भलायकी आवडयता. टिचर फेलिसिया. टिचर फेलिसिया ती म्हणल्यार सारकी आंच कशी. ती म्हाका कितू गायडन्स दिता. वॉट एवर आय हॅव डन मिस्टेक्स इन लायफ शी ऑलवेज टॉट मी हाव टू डू इट रायट. एंड ती कितें काय म्हणल्यार वर्सा वरस ती एक एसेंब्ली हांव आसोताच. हांव ते क्लासीन आसो हांव क्लासीन नासो. ती एसेंब्ली आसता हांव आनी ती वर्सा वरस मांडो करता. मागीर एन्युअल डे ती एक प्रोग्रामां आसोता. अशी जायते करता ती. आतां इस्कॉलांत कितेंय सिंगींग आसत? सिंगिंगा म्हाका आपयता. जॉयसन फालेरो पयलो.
इस्कॉलाचे बँड असोत हांव बँडा कितें वाजयता तूं वायलीन कीबोर्ड. हय हितून ये आमकां हांगा सदांच ह्या स्टुडियोंत न्हू जेन्ना भुरग्यांक कोणाकूय आपयता हांव कांतार म्हणूंक लायता पूण जेन्ना तूं ल्हान आसतना सावन म्युजीक शिकता आनी वायलिनूय वाजयता आमच्या प्रोग्राम पळयतल्या खातीर तुजो एक धाकटोच म्हाका जाय तुवें एक कोंकणी पीस वाजयलोलो कित्याक कोंकणी संगीत आमची गिरेस्तकाय आमचें दायज एक कोंकणी संगीत तुज्या वायलिनाचेर ओके. मोगाच्यानू कलेंत बोल्लोलो खऱ्यांनीच फुडाराचो दिवो जॉयसन फालेरो न्हूच स्टेजीर कांतारां गायता पूण फाटल्यान संगीतूय वाजयता पळोवया वायलिनाचेर ताणें वाजयलोलें एक कोंकणी कांतार. वाव तो वायलिनाचो सादान खरेंच स्टुडियो घणघणला जॉयसन बाब तुका भितर बरीच कला आसा तुज्या कलेचेर देवाचोच आशिर्वाद मागता. इस्कॉलांत परत येता इस्कॉलांत कसले भाशेचे कांतार करता तूं कोंकणी इंग्लीश आनी आनी वेगवेगळे न्हू वेगवेगळे कॉयरांत आसता गोंयांतूय आसता हांव इस्कॉलाच्या इस्कॉला. एवरी फर्स्ट फ्रायडे एवरी फर्स्ट फ्रायडे. ताका आसता हय. मागीर जेन्ना एन्युअल डे आसता त्याय कोयराक आसतलो हय कोयरा आसता मागीर 10th स्टँडर्डा फेवल दिवपा आसता मागीर Teachers' Day. टिचर्स डे मांदो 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 कितलो आवडटा तुका मांदो खूब आवडटा म्हाका. हांव तूं खंयचे मांडो दी हांव खंयचे मांडो म्हणपा रेडी आसा. ओके आनी मांदो कोण तुका मांदो शिकोवपी कोण मांदो शिकोवपी टिचर फेलिसिया. टिचर फेलिसिया परत हय. ओके कित्याक टिचर फेलिसिया खरेंच गोंयचे संस्कृतायेचो मोग हितून घालता. तूं मांदो केन्ना गावपाक लागलो खंयच्या स्टँडर्डाक मांदो फिफ्था फिफ्था आसतना फिफ्था आसतना कितें करतालो तूं फिफ्था एज अ ग्रूप एज सिंगर अ ग्रूप सिंगर मागीर सिक्स्था डान्सर जालो पार्टी ताका सेकंड प्लेस मेळ्ळो मागीर आनी डान्स कोणें शिकयलो टिचर फेलिसिया. टिचर फेलिसियान परत ग्रेट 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 मागीर सेवेंथा 2 केल्ले मांडे सो एक मांड्या लीड सिंगर आनी एक मांड्या ग्रूप सिंगर मागीर एथा आख्या एका लीड सिंगर आतां नायन्थाक आतां नाही आतां येतले आतां येतले मांदो आमचो गोंयचो खरेंच संस्कृतायेचो भाग आनी हातूंत तुका बरो इंट्रस्ट आसा तो पळोवन खूब बरें दिसता जॉयसन. बिसायड्स मांदो आनी कितें करता इस्कॉलांत कोयरांत आसता मागीर एसेंब्ली मागीर राष्ट्रगीत वाजोवपा मजा म्हणपा सगळे हितून आसता. सगळ्यांचो कॉम्पिटिशनांनी तुका जायतींच एवॉर्डां मेळ्ळी खंयची नांव सांग. भांगाराचो ताळो म्हजो ताळो आयकात मागीर आवाज गोंयच्या नखेत्राचो हो म्हजो पयलो ऑल गोवा सिंगींग कॉम्पिटिशनान भाग घेतलो आनी तिसरो इनाम मेळ्ळो म्हाका तातूंत आनी जायती जायते एवॉर्ड्स मेळ्ळे तुका. तियात्रान कसो पावलो तियात्रान पयलो तियात्र सर मायकल ग्रेशियस तुजो आवय सायबा गूड फॉर नाथींग सोलो म्हणलोलो पयलेच पात तियात्रान आयलो हांव सोलो म्हणलोलो नॉमिनेटूय जालो हय बरो खुशयेन बोल्लो बाबा म्हणपा लागलो पयलो पाट गेलो आनी पयलो पाट नॉमिनेट जालो वालोर म्हूण सगळे म्हाका उर्बा दिताले आनी करीत राव म्हूण तूं सो करीत गेलो. त्या उपरांत दुसरो तियात्रूय तुजो दोल बाय दोल हातून हांवें कोरल ट्रिओ सोलो आनी सोलो आनी दुओ म्हणलोलो
तेका बेस्ट डुओ बेस्ट अवॉर्ड मेळ्ळो तुमकां म्हजो पयलो फर्स्ट फुटबॉल कांतार हय फुटबॉल कांताराक फुटबॉल कांतराक हय मागीर कोरल सॉरी कोर्तेता हे नॉमिनेट जालो नॉमिनेट जाल्ले त्या हितून ये कांतार आनी त्या उपरांत मागीर तूं म्हाका बोट दाखयता पूण तुजो तियात्र पयले घरांत जाता न्हू तुजो दाडा म्हजो दाडा दाडा कितें करता घरा कडेन बाबा तियात्र बरयतालो सो आमगे वर्सा वर्स तियात्र जाता तो बरयता सोदां सो ते तियात्रां आसोता मागीर तो कांतरां बरयता आम मुटाय मागीर आम मांडे मुटाय केन्ना केन्ना एन्सा मुटाय आमी सो मुळेत आसताय आमी दाडाचो एक तियात्र ओके आमचे धंदे सांबाळात धंदे सांबाळात ताका तुवें ओपनिंग कोरस म्हणलेलो येदो असो आसतना हय. ओके आनी त्या उपरांत आमचे धंदे सांबाळात तुजें एक हिट कांतार जाला न्हू जायते कडेन तूं म्हणटा आनी जायते म्युजिकल शोआंक तुका सारको बरो रिस्पॉन्स मेळटा हय आनी जेन्ना तूं आमचे धंदे सांबाळात कांतार म्हणटा तेन्ना तुका बँड आसा हय तुवें म्युजिका म्हणटच तूं घरा कडेन तुवें वाजोवता आसतलो न्हू म्हणपाकू हय आयज म्हाका तुजो ताडो आयकोंक जाय आमच्या सगळ्या लोकांक म्युजीक नासतना मोगाच्या न्हू आमचो जॉयसन बाबा आमचे धंदे सांबाळात हे ताचे कांतार हिट कांतार एक वेरसांनी कोरस आमच्या लोकां खातीर जिवितांत आमच्या नदर मारल्या जायती बोल्लो पांय येता दिसान दीस नव्यो वस्तू येवन समाजान ह्या सुदारप जाता गोंयकार रेंदेर पोले दिसना चिंतून जिवाक कडकडो येता दोर भुरग्याचो फुडा चिंतून कितें फुडें जायत कांय मुणांगाची पासून उबी जाता कारवीत तशें पोदेर शेतकामती आनी ग्रेंदेर गोश्टी आमी ओराक गोंयकार रोकडेच सादाराक धांवपी एकामेकाक पावपी काळजा मनांतल्यान आमी उदार जेवणाक बांगड्याचो पारो तीक माडांचो सोरो सोरपाडेल आमचो आमचे जिबे दिनातार आतां फुलोय लोलें काताची गन कसलें मासाचें जायत बेगन अशें खावन दुवेंसाक घोटादार आतां फुलोय लोलें काताची गन कसलें मासाचें जायत बेगन अशें खावन दुवेंसाक घोटादार जॉयसन बाबा तुजो ताळो खऱ्यांनीच एकदम स्वादीक थँक्यू सर देवान तो सदांच राखूं आनी तुजो ताळो सांबाळूं तुजी कांतारां कोण घडटा पापा पापा घडटा हय आनी मागीर तुका घेवन बसता कांतार करूंक हय घेवन बसता हांव मागीर बीट घालता ना जाल्यार ट्यून घात तेका आनी मागीर हांव म्हणीत आसताय हय तुजो पापाय कितें म्हणटा ते शिकोवपी हय सो तुजे कडेन आसतना सारको कसो आसता दाडा कसो शिकयता काय टिचर कसो शिकयता टिचर कसो तापयता तापयता? हय पूण तो तापयत तेजेर आनी इम्प्रूव जाता हय सो हय चड तापयता थोडे तापयता जमून मातशें पूण तापयता हय हय तापसाणी घेवपाक बरें दिसता न्हू हय तितून शिकोवंक बरें जाता एक कांतार दाडान तुका काडून दिली हय मागीर ते तयार करपाक कसली तयारी करता तूं असली तयारी म्हळ्यार तो कामां वयता सो रिकॉर्डिंग करून म्हाका धाडटा सो म्युजीक आसना तेन्ना हांव म्युजीक किबोर्ड घेवन बसता मागीर बिट्सो दिता मागीर तें कांतार घडून ट्राय करता सो मागीर तें शिकता तशें एक कांतार शिकोवंक कितलो वगत लागता तुका एक दीस अशें एक दिसाचो येता एक दोन दीस आनी हिस्ट्रीचो एक सब्जेक्ट आख्खो एक टॉपीक तो शिकोवंक कितलो टायम लागता तो दोन दीस एक दीसच लागता एक दीस हय सो शिकपाक तशें जाता सगळे समज तुजे शिकप पळय आसा न्हू एक लेसन समज तुका एक कांतारान शिकोवन दिलेलें बरें इजी जाता इजी जावपाचें न्हू सारकें समजोवपाचें न्हू इस्कॉलान सांग टिचरीक आनी टिचर फेलिसियाक सांग सगळे आमकां कांतारान शिकय म्हणून कित्याक टिचर फेलिसियाक कांताराचो बरो उपयोग करता न्हू उदीक बरें हितून जाता जायतीं कॉम्पिटिशनां केलीं तुवें
जायते अवॉर्डूय मेळ्ळे तुका हय आनी त्या उपरांत तूं आतां हालींच दुसऱ्या एक ग्रुपांत आसा आनी तातूंतय कॉम्पिटिशनाक तूं कांतारां म्हणटा तितूनय तुका अवॉर्ड मेळटा हय सगळे अवॉर्ड घेवपाचे सारकें हें केलें तुवें ना आसा तितले अवॉर्ड आपूण घेतलो म्हणून उमेद आहा अवॉर्ड्स घेवपा सो आम वयताय मेळ्ळो पूण आमगे उमेद आहा ती भायर काड आम कितें प्रॅक्टीस कोताय तें सगळें दाखोवपा लोकांक एकदम बरें आनी तुज्या मनांत एक बरी ही मनस्थिती तुजी न्हू मेळ्ळें आय एम गोईंग देवान म्हाका टॅलंट दिला हांव मुखार वेता कॉम्पिटिशनांनी अवॉर्ड्स जिखोवंक तुजो पापाचो कितलो हात आसा तयारेंत चोडात आनी मामाचो मामाचोय खूब हात आहा कित्याक पापा शिकयता तेन्ना मामा आमकां तुका उदो जाय पिवपा कितें अशें करून सांगता मागीर ती जाय तशें करून हें कर म्हणटा मागीर कितें रिकॉर्डींग बी केल्यार मागीर ती सांगता अशें करून ओके ओके आहा म्हूण मागीर पापाय म्हणटा तशें करून सो तुवें कांतार रेडी केलें पयलें कोणाक म्हणून दाखयता पापा पयलो पापाक आनी मागीर मामांक मागीर मामा काय दोगांयकूय बाराबर केन्ना बाराबर केन्ना पापाकूच केन्ना पापाकूच कित्याक मामा चाडवता चड केन्ना केन्नाय न्हू पूण बरें हितून येता तें न्हू जॉयसन फालेरू म्हणल्यार जायतीं कांतारां आमकां कांताराच्या हितून येता न्हू आनीक खंयचें एक कांतार एक वेर्स कोरस ओके जायतीं कांतारां तुज्या तोंडारूच आसतलीं हय चल आनीक एक कांतार जॉयसन फालेरू आमचे मुखार देवान घडलोलो हो संवसार आमी पिड्यार कोताव सोयरभोंवती कचरो उडोवन नितळसाण विबाटाव सृश्टी पाड जाता हें कित्याक आमी चिंतिनाव देखून विचार कोत्ता मोज्या कांताराक ताव प्लास्टीक पोती दुदाची आयलो घरान कचरो प्लास्टीक पोती नुस्त्याची ओदिकारान कचरो पॅड बॉटल सॉफ्ट ड्रिंकाची होवूय घरान कचरो तूं पोता पोतयान उडयता दुसऱ्याच्या बाटान गांवान कचरो प्लास्टीक पोती दुदाची आयलो घरान कचरो प्लास्टीक पोती नुस्त्याची ओदीक घरान कचरो पॅड बॉटल सॉफ्ट ड्रिंकाची होवूय घरान कचरो तूं पोता पोतयान उडयता दुसऱ्याच्या बाटान गांवान कचरो वाव स्वच्छ भारत एक बरें कांतार आनी बरो विशय हें इस्कॉलान बा म्हणून दाखयता तूं भुरग्यांक सगल्यांक हय केन्ना हय सो दॅट तांकांय बाबा तूं कचरो करिनाका आनी ह्या कांताराक म्हाका दिसता तुका जायते अवॉर्ड्सूय मेळ्ळ्यात न्हू एका सोलो मेरीट मेळ्ळो हय जायत्या कॉम्पिटिशनांनी जॉयसन कॉम्पिटिशनाच्या तियात्रां वयर उलयले आमी कमर्शियल तियात्रान कोणाच्या फर्स्ट कमर्शियल तियात्र म्हणल्यार आयवीस तावारेस फोर्ट उलयनाका सोतुलूय हातून हो मुगे फर्स्ट कमर्शियल तियात्र सो तातूंत एक कांतार म्हणटा आनी धाकलीशी रोल कोता हांव एक्टिंगूय करतालो करतालो ओके आनी त्या उपरांत सीएम मारियानाचो तियात्र मारियान फेर्नांडीस हाचो आनी तान म्हाका आपयलोलो मागीर कांतार 2 दिसाय म्हणल्यार कांतार पापान घोडला आनी मागीर हांव शिकिलो हय रोखडे जातात कोडे शिकोवंक आनी सीएम तियात्र तुजो हांवें पळयला आनी एकदम बरे भाशेन म्हणटा आनी म्हजे कुशीक आसलेलो म्हाका उगडास येता तांणी म्हाका म्हटल्यार हो भुरगो खूब मुखार पावतलो खरेंच तुज्या टॅलंटाची तूंच तोखणाय करता आयज ह्या ल्हान पिरायेर तुका जायतो सक्सेस येयला न्हू जायते तियात्रांनी तुका आतां ऑफर येता तूं तियात्र कोत्ता भायर म्युजिकल शो कोत्ता जायते तुज्या शिकपाचेर इफेक्ट जाता तूं ह्या शोआंक वयता म्हणून तूं तुजें स्टडीज निग्लेक्ट कोत्ता केन्ना कोत्ता पूण चड लेट बी जाल्यार म्हणजे म्हाका आतां कांतार अर्जंट शिकोवंक जाय जाल्यार तें कांतार घेवन बसून शिकोवप पडटा हें निग्लेक्ट जोबर कोना हांव इस्कॉलान टिचरी तुका तापयता सांगता म्हणटा बा तूं फकत तियात्रान कांतरां म्हणटा लिसांव करिना केन्ना कंप्लेन येयल्या ना टिचरीन हेडमिस्ट्रेस तुज्या डॅडीक वो मामीक इस्कॉलान आपयल्या ना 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 केन्ना न्हू केन्ना न्हू तियात्राक वयता लेट जाता
म्युजिकल शोक वयता लेट जाता दुसऱ्या दिसा केन्ना इस्कॉलाक वचोन आसतना रावलो हय केन्ना केन्नाय जाता हय केन्नाय केन्नाय जाता पूण ते लिसा मागीर तूं आपूण शिकता कोता. ओके तियात्रांनी वयता म्हूण तुजे मार्क्स उणे पडले दिसता तुका केन्नाय मार्क्स चडले म्हणल्यार खरें म्हणल्यार चडल्या म्हणजे जर तूं कलेंत आसा जाल्यार लिसा करपाक आनीक उमेद येता हय सारकें न्हू कित्याक हय. एका दिसान तर तूं कांतार शिकता जाल्यार मागीर शिकोवपी करपाक आनीक हें बरें न्हू आनी तूं तर ब्लेस्ड कित्याक तुजी मामी कॉलेजींत आसा डॅडी कॉलेजींत आसा सो तूं ब्लेस्ड लिसावाचे वाटेन हय जायत्या भुरग्यांक दिसता स्टेजीर येवंक न्हू स्टेजीर येवन कांतार करूंक एक्टींग करपाक ह्या भुरग्यांक कितें म्हणटलो तूं पयलो सुवातेर पेरंट्सांक आदार दिवंक जाय कित्याक पेरंट्साच्या आदाराचेर मुखार वयताय आनी तुम वीश आहा जाल्यार पॅशन आहा सिंगींग करूंक फुडेंच येवंक जाय कोणा कडेन विचारूंक ना जाल्यार आपण मातशी चान्स दी म्हूण अशें करून विचारूंक जाय सो जाता पडटा चान्स जॉयसन जेन्ना इस्कॉलाक वयता त्या भुरग्यांक विचारता तूं व्हडलो जातच कोण जावंक सोदता आवय बापूय जायती म्हणटा तूं दोतोर जा तूं इंजिनियर जा तूं आदवोगाद जा तूं पाद्री जा तुका कोण जावंक दिसता वॉट इज युअर ड्रीम एम्बिशन इन लायफ एम्बिशन म्हण जाल्यार सिंगींग आहा मुगेलें तें जाता पूण तेशें करून म्हण जाल्यार शिकप कोण इंजिनियर समथींग लायक दॅट या बट वॉट अबाउट म्युजीक आय वॉन्ट टू बी अ म्युजीक टीचर ऑल्सो अ म्युजीक टीचर Yeah. ग्रेट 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 तुजी स्वप्नां साकार जावं खूब खूब मुखार पावो थँक्यू सर तुज्या ताळ्यांतल्यान देवाक ओदीक वाखाणणी मेळूं तुज्या ताळ्यांतल्यान जायते समाजाक बरेंपण शिपडो वी विश यू ऑल द बेस्ट चॉयसन आनी ह्या कलेंत आसा म्हणून शिकप तूं सोडिना घरची तुका सोडूंक दिना पूण हातूंत तूं बरें ओदीक बरें शिकप करता ओदीक बरें मार्क्स मेळटा म्हूण आयकूंक आमकां आनीक बरें दिसता वेळ जालो निरोप घेवपाचो तुजी आमकां एक धाकटोच ऑटोग्राफ खरेंच मोगाच्यानो भुरग्यांचे पांय पाळण्यान दिसता अशें म्हणटात ह्या भुरग्यान आपले पांय पाळण्यांतले दाखयले आनी खऱ्यांनीच एक बरो कलाकार म्हूण आयज गोंयभर तो फामाद आसा आमचे जायतेच भुरगे कलेंत भितर सरूंक सोदता तांकां आदार दिवया तांकां दिवया सहकार दिवया आदाराचो हात दिवन तांकां वयर काडया कित्याक हेच भुरगे फुडाराचे दिवे वेळ जालो मेळुया फुडल्या सातोळ्यांत त्या म्हणसर मोग आसूं दी